मॅडम आज काँग्रेसची येदी व्हडली मिटींग जाली, तुम्ही सरकार खंयच्या दिशेन वयता, तुमचें म्हणणें कितें आहा? पळय 2012 स्वर्गेस्त मनोहर पर्रीकरान एक परिवर्तन यात्रा म्हणून गोंयान काडिल्ली. परिवर्तन कसलें करपाक काडिल्ली? ह्या परिवर्तन यात्रेक हे सगळे आयचे जे पळय आसात सीएम, जे पदाधिकारी आसा, राज्यसभेचे खासदार आसा, हे तेन्ना परिवर्तन यात्रेक भोंवताले आनी हांणी नारो कितें दिल्लो? हांणी काँग्रेसीक सत्ते वयले देंवयात म्हणून सांगिल्लें. कित्याक देंवयात? एक फॅमिली राज म्हणून सांगिल्लें. काँग्रेसीन फॅमिली राज चलता. आज लोकांक लक्षांत घेवपाची गरज आसा. आज विधानसभेन जोडपी खंयची पावल्या, खंयचे फॅमिली राज्य चलता. दुसरे 6 म्हयने भितर कॅसिनो गोंयच्यान हद्दपार करतलो म्हणून सांगिल्लें. ते डबल न्ही, टिबल न्ही, चौबलीन आज कॅसिनो जाले. पणजेच सोड, धारकाळ पावलो, बिचेलोय पावले. गोंय एक कॅसिनो राज्य करून उडयलें. हे परिवर्तन हें तें. तिसरे तांणी सांगिल्लें अनएम्प्लॉयमेंट आमी क्लियर करतले. लोकांक इतले 1000 जॉब. आज रस्त्यार भुरगे बेकार पडल्या, ड्रग्साच्या हारी गेला, इतले ड्रग्स सांबाळटा. हें परिवर्तन सांगिल्लें तुमी. आनी तांणी सांगिल्लें की जे पळय जॉब स्कॅम, मागीर तेन्ना EDC, IDC स्कॅम, मागीर जे बलात्कारी आसात, जे पळय ड्रग्साचे आसा, हांकां आमदारांक हेच मनोहर पर्रीकर, स्वर्गेस्त मनोहर पर्रीकरान सांगिल्लें 6 म्हयने भितर उडयता. जनतेक दिसलें भितर उडयता म्हणटकीर जेलीन उडयता. कोणाक खबर आशिल्लें भितर घेता म्हणून सांगिल्लें म्हणून. आनी हांव गोंयकारांक एक सांगता, ही जी पळय घाण आसा, बुरशीक आसा, बुरशी आसा, ही काँग्रेस पार्टीच्यान BJPन व्हेली आनी बरें केलें. देव करता ते बऱ्याक करता. ही जी पळय घाण आसा ही सगळी BJPन व्हेली आनी आज काँग्रेस पार्टी निवळ करून दिली गोंयकारांक. हांव गोंयकारांक सांगता, हे पार्टेचेर विश्वास दवर. आज पार्टे कडेन एक प्रेसिडेंट अमित पाटकर, एक MP कॅप्टन विरियाटो, लिडर ऑफ ऑपोजिशन कार्लोस फेरेरा, एल्टन डिकोस्टा, 5 जाण आसा. 5चाचो हात आसा जे क्लीन आसात आनी ही मूठ आसा. 27 आमकां परिवर्तन लोकांक सांगपाक भोंवपाची गरज ना. लोक परिवर्तन दाखयतले. ताजी सुरवात आज जाल्या. आज लोकांची गर्दी ऑपोजिशनान आसून सुद्दां हो तळमळ, हो राग लोकांचो आसा. कित्याक हे सरकारान परिवर्तन नांवाचेर काबार केले. TCP जंगल गार्ड सामके काबार केले. गोंयांत एक जागो दवरुना. जे कल्चर, जे गोंयाची ग्रीनरी पळोवपाक लोक येताले ते कॉन्क्रीट केले. आनी दुसरे सगळ्यात व्हडलें म्हणजे फॉरेस्ट मिनिस्टराच्या हातून पोर्टफोलियो घेतल्यार उजोच लागता. फॉरेस्टाच काबार जाता. फॉरेस्टा खंयची? जंगलांतले पॅन्थर, बिबटे गांवांतली येवपाक लागले. हो मिनिस्टर करते कितें? हे सगळे काबार करपाक उठला. गोंयकारांक एकूच सांगता, लक्षांत घ्या, विचार करात आनी आज तुमी जाप विचारपाची गरज आसा. परिवर्तन ते हे ड्रग्साचे, कॅसिनोचे, अनएम्प्लॉयमेंटाचे, जॉब स्कॅमाचे सगळे नांव घाणायलें हे सरकारान. थँक्यू मॅडम.